वास्कोत परशुराम जयंतीच्या भौशीक उत्सवा वेळार सेंट फ्रांसिस झेवियराक आतंकवादी असो उल्लेख केल्ल्या एका व्हायरल व्हिडिओतल्यान गोयभर तणाव निर्माण जालो। उपरांत आयोजकांनी माफी मागल्या, पूण नागरी समाज आनी विरोधक आता विचारतात की अशा लोकांक अशा व्हडल्या कार्यावळींनी उलोवंक कशें मेळटा। भारतात खास करून उत्तरेक जायत्या सुवातींनी अशी फूट घालपी भाशणां व्हड प्रमाणात दिसतात, पूण आता गोंयांतूय ह्यो घडणुको उक्तेपणान जावपाक लागल्या। एकलो गौतम खट्टर हो वैदिक विद्वानाचो व्हिडिओ व्हायरल जाले उपरांत हो मुद्दो खर जालो। ह्या भाशणात ताणें वास्कोतल्या एका कार्यावळी वेळार सेंट फ्रांसिस झेवियराचेर अपमानकारक टिप्पणी केल्ली दिसून आयले। ह्या कार्यावळीत मंत्री माविन गुदिनो सयत सत्ताधारी भाजपाचे राजकीय प्रतिनिधी माचयेर हाजीर आशिल्ले। मुझे आज कोई बता रहा था सेंट जेवियर नाम का जो आतंकवादी था, बर्बर क्रूर शासक था, उसकी कोई स्थान है जहां पर वो मरा था। अब उसके शरीर को कीड़े लग गए। सेंट जेवियर की ना आत्मा बची ना शरीर बचा, उसकी हड्डियों को कीड़ों ने खा करके चूरा चूरा हो गया। उसके बाद भी उसका पता नहीं कौन सा फेस्टिवल होता है, प्रति वर्ष होता है और लाखों की तादाद में सनातनी वहां जाकर के हाथ जोड़ते हैं। जिसने केवल पूरे जीवन सनातनियों को धर्मांतरित करने में लगाया, जिसने लाखों लाख सनातनियों को सनातनी से ईसाई बनाया। खट्टराचेर खर कारवाई करपाची मागणी करून आता जायत्यो कागाळी दाखल केल्यात। गोयच्या समाजीक वावरात द्वेष उलोवपाक सुवात ना असो युक्तिवाद करून विरोधी फुडारी आनी कार्यकर्ते व्हड प्रमाणात रस्त्यार देवल्यात। आता त्या प्रोग्रामाचेर त्या व्हिडिओचेर तो मनीस उलयता आनी तेज्या फाटल्यान सारके तेज्या फाटल्यान त्या मनशा फाटल्यान गौतमाचे फाटल्यानूच कोण बसलो? आमचो मिनिस्टर ऑफ पंचायत मविन गुडिनो, नाव क्रिस्तावाचें, तो फाटल्यान बसोन ते आयकता। ही शुड हॅव स्टेप डाउन फ्रॉम द स्टेज। जेन्ना तेणें अशें म्हणलें तो थंय बसोनू आहा अजुनूय। अरे तूं क्रिस्तांव आहा जाल्यार तुगे काळजां कितें पूण देवाचपण आहा जाल्यार मरे यू शुड हॅव गॉट अप कंडेम दिस ॲट देर एंड देर। मविन गुडिनो, तूं क्रिस्तांव मरे, तूं आमचो क्रिस्तांव MLA आसोन मिनिस्टर आसोन तूं हे कंडेम कोन्ना, अजून उगी आहा। यू शुड हॅव डन समथींग अबाउट इट। तेजे बरोबर आनी दोग जाण आमचे मुरगुमा तालुकाचे MLA सुद्दां हालवले। नांव घेत तेंगेलें मिस्टर दाजी सालकर, MLA ऑफ वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी, आनी संकल्प आमोणकर मुरमुगांवचो। आतां ह्या दोगांय MLA आमचे गोंयकार, तांकां ते ल्हान परस ते हिंगा गोंयांत जालो आहे। म्हाका कळोन येयना हे सेटअप केला की तुमी हे जे आतां तुमी प्रोग्राम केला, हे मनशां हाडला उलोवपाकू, तुमी कितें सेटअप केला की आतां कावन्सील इलेक्शन येवपा आहाय? तुगे प्लॅनिंग आहा डिस्ट्रक्शन करपाकू, डायवर्जन करपाक कितें केस आहा तुमगेली? You all should also have taken, you are equally responsible. आयज भायल्यान जे लोक येतात ते आमची जी गोयची कॉम्युनल हार्मनी आसा ती डिस्टर्ब करपाक सोदता, आमकां गोंयकारांक डिवायड करपाक सोदता, रिलिजना मदीं फूट घालपाक सोदता आनी असले स्टेटमेंट करून आनी सगळ्यांक चाळोन घालता। कित्याक जी कॉम्युनल हार्मनी गोंयान आसा ती आनीक खंयच्या राज्यान इंडियेच्या आसा, भारत देशाच्या आसा आमकां तरी दिसना, पूण तीच हांकां सद्या पोटान दुखपाक लागलेली आसा। कित्याक हें राजकारण जातीपाती रिलिजनांचेर पावल्लें आसा आनी हेकाच लागून असली स्टेटमेंटां हांगा एक एकटो येता आनी करता। हे जे स्टेटमेंट केला तेका आमी कंडेम करता, हेचो निशेध करता। जे तेणी स्टेटमेंट केला पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर हें सामकें चुकीचें आसा। आमचो डिमांड इतलोच आसा की सरकारान, होम मिनिस्ट्रीन ह्या हो जो कोण गौतम खट्टर आसा तेचेर जाता तितले बेगीन तेचेर एक्शन घेवची आनी असले मनशांक फुडले फावट गोंयान येवन पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर उबे रावन भाशण करपाक दिवचें न्हय, हांकां बॅन करचें। एक पॅटर्न आसा ह्या BJP सरकारान हो पॅटर्न केल्लो आसा, सिस्टमॅटीक कॅल्क्युलेटेड मुव्स। वास्को जालो, काल पणजे जालो। नाव हे कित्याक करतात? टू हाईड द फेलियर. दे आर फेल्ड एज अ गव्हर्नमेंट, फेल्ड इन गव्हर्नन्स. वास्को पळय, एक मंत्री आसा, 2 MLA आसा BJPचे. पणजे तांचो प्रेसिडेंट आसा आनी ताजे उपरांत रोखडो चीफ मिनिस्टर आयला. सो आय थिंक सो हे कोणाक BJP सरकारान कोणाक हाडटात ते आनी हांगा स्टेटमेंट दिता टू हर्ट रिलिजियस सेंटिमेंट्स where the devotees of Saint Francis Xavier are from all communities.
whether it is Catholic, Hindu, Muslim, all go there. So this is what they are trying to target, put a divide among the communities. हे गोंयान सक्सेड जावचें ना. गोवा इज एन epitome ऑफ कम्युनल हार्मनी. आयोजक रोखडेच ह्या प्रश्नापासून पयस रावले. तांणी माफी मागली. ह्या विधानाक दुर्दैवी अशें म्हळें. एक कृती जी डॅमेज कंट्रोल करपाचो यत्न म्हणून पळोवंक मेळटाली. काल आमी एक प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्लो श्री भगवान परशुराम जन्मोत्सवाचो तिलक मैदानाचेर. हो प्रोग्राम ऑर्गनायज करपा फाटल्यान आमचें इंटेन्शन आशिल्लें की भगवान परशुरामा बद्दल आख्खे जे आमचे मुरगांवचे लोक आसा तांकां जाणविकाय दिवपा खातीर हो प्रोग्राम आमी ऑर्गनायज केल्लो. तेतून आमचे जे वक्ते आसलेले तेतूंतल्या एका वक्त्यान जी अनवॉन्टेड स्टेटमेंट केली जे आमी खंय चिंतूंक सुद्दां नाशिल्ले की अशें जातलें. हेच्या खातीर आमी खरें सारकें म्हणल्यार आमकां हे अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंट जाला काल हो. आनी हे आमचे खंयच्यानूच इंटेन्शन नाशिल्लें ना हे खंयच्या शेड्युलान येताले आमच्या प्रोग्रामाच्या. हो फक्त एक वेद आनी पुराणांचेर आनी हिंदू धर्माचेर हेका बरी नॉलेज आसा. ही इज अ स्कॉलर ऑफ वेदीक सायन्स. हेका लागून आमी ताका उलोवपाक आपयल्लो. आनी आमचे त्या टायमार म्हणल्यार अनफॉर्च्युनेटली तेणें आमकां खबर नासतना ही स्टेटमेंट केली. ताका आपयले आनी तो आयोजक न्हय अशें सांगून आपूण आनी भाजपाच्या वांगड्यांक बेगीन पयस करपाचो यत्न थळावो आमदार कृष्णा साळकर हांणी केलो. आयकात. म्हाका मुद्दम आनी एक क्लॅरिफाय करन दिसता की हो प्रोग्राम आमी ऑर्गनायज करूं नाशिल्लो. आमी थंय हांव मोविन सर जावं हांव जावं संकल्प जावं आमी तिगूय जाण इन्वायटी आशिल्ले. इवन दिपक आशिल्लो हो सगळे आशिल्ले. तेन्ना सगळे आमी इन्वायटेड गेस्ट आशिल्ले. सो हें कितें जालें तें अनएक्सपेक्टेडली म्हणजे आमकां पसून शॉक जालो. आनी त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता की जशें आमी राविल्ले आसा म्हाका डेफिनेटली कळटा की आमच्या क्रिस्तांव भावाची भावना दुखावल्या. ताच्या खातीर म्हाका दिसता हाणें ऑर्गनायझरांनी बसून आनी क्षमा मागिल्ली आसा. बिकॉज हे कोणाक कळत म्हणजे जाणून बुजून हे कोणेच करना. ताणेंय क्षमा मागिल्ली आसा. सो हांव सगळे म्हज्या क्रिस्तांव भावा कडेन मागता आमी सगळे तुमचे बरोबर आसा. उत्तर भारताच्या कांय वाठारांनी अशे तरेचे द्वेष भाशण सामान्य असताना गोंयांत घुसपाक लागल्यात. इतिहासीक नदरेन सगळ्या धर्मांतले लोक मतभेद आसून लेगीत एकचारान रावपी शांततायेचे संस्कृताये खातीर वळखतात. पूण दुख्खाची गजाल म्हळ्यार गोंयांत द्वेष भाशणां आनी धर्मीक फूट पडपाक एकसारकी सुवात मेळ्ळ्या. ही गजाल सोंसचें ना अशें जायते जाण म्हणटात. खास करून राजकीय फायद्या खातीर गोंयकारांमदीं फूट पडपाच्या बदलाक. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, सुभाशीश गोवेकार आनी ओमकार देशप्रभू. केप्यां वाठारांत दुखेस्त घडणुकांचो कहर आयला म्हणपाक अतिताय जावची ना. फाटल्या 24 वरांत कुडचडे 6 जाणांक वेगवेगळ्या घडणुकेंत मरण आयिल्ल्याच्यो केसी नोंद जाल्यात. वाठारांत गंभीर हुस्को वाडत आसा. कुडचडे हांगा उदकाच्या टबात बुडून 9 म्हयन्याच्या भुरग्याक मरण. कुडचडे पुलीस स्टेशना लागसर 2 जाणांक मरण. नाल्लाच्या झाडा वयल्यान पडून एका मनशाक मरण. कालव्यात न्हाताना 2 तरणाटे बुडले. ह्या सगळ्या घडणुकांनी खवदळ पातळ्ळा. एके वटेन जिल्लोधिकाऱ्यान उदका कडेन खेळचे न्हय असो आदेश जारी करून लेगीत बुडून मरपाच्यो घडणुको वाडत आशिल्ल्यान खर दखल घेवप ही काळाची गरज जावन रावल्या. केपें चालू आशिल्ल्या ह्या कहराक फुल स्टॉप लागतलो काय ना हे मात वेळच सांगतलो. आज आमी आसात ते केपें आसात आनी तुमी जाणा आसतले की ह्या दिसांनी गरमी जी आसा ही खूब वाडली आसा. आनी ह्या गरमे खातीर जायते लोक जे आसात हे न्हंयचेर ह्या कॅनलाचेर ना जाल्यार खंयची तरी जे वॉटरफॉल आसा हांगा वतात, दर्यार वतात. आनीक हे जातकीर खंय तरी सावधानी घेवपा पडटा. जे आपले एक कॅर घेवची पडटा. आपूण हें खंय तरी कॅर घेतले वतना तुम्हाला पयर खणगणी हांगा दोग भाव भयणीचो जीव गेले कडेन आसा. त्याच बरोबर केप्यांक हांगा अशेंच करून घडणूक घडून 2 जाणांचो आनी काल जीव गेले कडेन आसा तो सुद्दां ह्याच कॅनला पडोन. हे मडगांवच्यान 2 जाण भुरगे कोण तरी फ्रेंड जे आसात हे येयल्ले अजुनूय तेंची वळख पटली ना. आनी ते जेन्ना कॅनला उदक न्हांवपाक गेले त्या टायमार खंय तरी कितें जालें म्हूण कांय कळना. पूण हे 2 जाण बुडले. मागीर फायर ब्रिगेड येवन लोक येवन तांकां वयर काडले. सद्याक केपें पुलिसां भितर जे ज्युरिडिक्शन आसा हांकां 24 वरां भितर जवळ जवळ 6 ते 7 केसी रेजिस्टर केले कडेन आसात. हांगा केपेकारांक एक गिराण लागल्या सारकी झाले कडेन आसा. हें तर सगळे अंदाजान दिश्टी पडटा. आनी दुसरें म्हणलें जाल्यार आमी ह्या लोकां कडेन मागतात जे लोक गरमे खातीर न्हंयचेर आनीक कॅनलांक खंय तरी वॉटरफॉलार उदक न्हांवपाक वयतात तेणी सावधानी बाळगची, कॅर घेवचें, आपल्याले घेवचें आनी त्याच बरोबर दुसऱ्याले घेवचें.
आनी असलो अनवॉन्टेड इन्सिडेंट जावपाक दिवचे न्हू म्हणून आज पळय काय बरें हे 2 जाणांचो जीव गेलो तेचे पयलीं बुडोवन कितलेशे लोकांले जीव गेले कडेन आसा केपी पुलिसान सद्या हो पंचनाम केले कडेन आसा आनीक बॉडी जी आसा ही ऑस्पिशो हॉस्पिटलांत सद्याक पोस्टमॉर्टमाक धाडले कडेन आसा हांगा केपी पुलीस जे आसात हेणीय अपील केले कडेन आसा की लोकांनी मातशें केअर घेवची म्हणून पूण हांगा कलेक्टरान सुद्दां एक ऑर्डर काडले कडेन आसा खंयची हेजेर वचचें न्हू वच जाल्यार थंय रिस्ट्रिक्शन आसा लोकांनी मातशी केअर घेवची म्हणून हेजी कोण पळयता कोणाक पडले कडेन ना लोकांक जाय म्हण तें उदक आनी ह्या उदका खातीर अशें जाल्ले कडेन आसा आमी मागतात गोवा 365च्या माध्यमांतल्यान तुमी मातशें आपल्या जिवाची केअर घेवची त्याच बरोबर दुसऱ्यालो जीव वाचोवचो आनीक सेफ्टी रावचें म्हणून भयण आनी ताची आवय सडनली दोनी खूब दीस जाले ती म्हाका दिसता एक्सपायर जाल्ली म्हाका दिसता की ती आवय कितें हार्टान जावं वॉटेवर जावं ती पिड्ड्यार जाता की भयणी आखांत आयलो म्हळ्यार कोणाक सांगचें तें म्हाका भायर बोवाळ बी मारली दिसता हें पुलीस स्टेशन बंद जालां म्हणून तागे बाबडे आवाज खंय पावलो ना प्लस ताणें गळफार घालतो सुसायड करता पळय ताजें पेज आयलो घरां कोण ना कितें करतली हें कितलें आदारा आशिल्लें पुलीस स्टेशन तें उडून मारल्यार ते येवन बाबा हॉस्पिटलांत व्हरता जाल्यार मनशां आज ह्या गरमेक कळना कितें जाता म्हणटा तें आनी ती दोगूय जाण रावताले बाबडे डेथ जाली हय आमगे दोगांय मागीर काल मागीर आमकां कोणी सांगलें की ती खूब दीस जाले दार काडली ना आवाज येना म्हणून आमी पळयलें जाल्यार आमकां कळ्ळें की ती भितर आसा मागीर आमी पुलिसां आपोवन ते फुडली प्रोसेस केले पूण प्रश्न कितें आसा आज ताजे कडेन ती समज पुलीस आशिल्ले बॉम्ब मारता आशिल्ले आमी एम्बुलन्स हाडटाले कित्याक गांवचे लोक आसा पूण रातची कांय कळना न्ही कोणाक कितें जालें म्हणून तें आनी कोण रातीन भायरूय सरना भायर सरना कित्याक ही एरिया आसा थंड जाल्या म्हणून अशी दुर्दैवी घटना जाता ती जावं न्हय वायट दिसता आमचे भितर एक मनीस ना जावप म्हणल्यार आनी दुर्दैवी घटना तुमगे गांवांत हे गांवचे आमचे खरें हे एरिया केन्नाय जालें नाशिल्लें वायट आयतल्या पयली फाट जाली फर्स्ट टायम जाल्या की आमी हे गांवांत एक कोर्ट जावन रावताले कोणालें कितें जावं पूण अशें जावप म्हळ्यार मागीर कितें जाता कितें तरी प्रॉब्लेम जालो पुलिसां आदार ना हांगा खंय सायडीक तांकां कांय कळना कित्याक रातची न्ही कोण कितें गरमी जाता हें जाता सो ताका लागून म्हाका की अशें जावं न्हय आनी पुलिसेन एक जाणटो मनीस आसल्या घरा कडेन विजीट दिवपाक जाय अशें दिसता हय हय बरोबर मातशी एक तें एक मुगेलें रिक्वेस्ट आसा की जाणटो मनीस घरा कडेन आसा जावं भायल मनीस चली भुरगीं आसा जाल्यार एक पुलिसेन येवन तांचें मातशें वासपूस केल्यार बरें दिसतलें कित्याक की आखांत येता न्ही अशें जावं न्हय म्हणून हें म्हाका दिसता अपील तुगे करता म्हजी अपील आसा कित्याक अशें म्हाका दिसता ताजे बाये आमच्या भयणीचे प्रेशर आयलो आसतलो की आवय गेले आतां आपल्याक कशें जातलें भाव आसा नो डावट भाव तेगेलो आसा आपल्या कामाक लागून पयस रावचें पडटा केप्यां कांय ना काम करता जाल्यार खंय तर पणजे सारकेल्या जे नाल्यार इतलें शिकून कितें फायदा आसा म्हणटा ताजी हांव म्हणना पूण तरी पूण ह्या पुलिसेन अशी जे घरान कोण आसा कोण दादलो भुरगो ना ताजी मातशी विजीट दिवन ताजे विचारपूस करपाक हांव मागतां की अशी फुडें केन्नाय खंयी जावं न्हय. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव, सानिका नागवेकर. कोंकणी भाशेचो आदर करप आनी ती तिगोवन दवरपा विशीं जागृताय करपा खातीर मडगांव इतिहासीक लोहिया मैदानार जाहीर सभा जाली. हे कार्यावळीचो हेत कोंकणी मोगी, लेखक, सांस्कृतीक कार्यकर्ते आनी सामान्य लोकांक एकठांय हाडून दिसपट्ट्या जिणेंत शिक्षणान आनी प्रशासनान मातृभास घटमूट करपा खातीर रणनितीचेर चर्चा करपाचो आसा. कोंकणी मराठीचो वाद कायम स्वरुपी थांबोवपाकच जाय. गोंयकार तिडकल्यात. कोंकणीक आवय भास आनी गोंयकारांची खाशेली वळख म्हूण मान्यताय दिवपा खातीर इतिहासीक आनी कठीण संघर्शा उपरांत गोंय राजभास कायदो 1987 जालो. कोंकणीक साहित्य अकादमीन एक स्वतंत्र साहित्यीक भास म्हूण मान्यताय दिल्या. कोंकणी बराबर राजभास करची म्हूण हिंगा ताणें मुद्दो मांडलो. आमी जशें सांगलां आमी मराठी भाशेचेर विरोध न्हू, आमी मराठी उलयतल्यांचेर विरोध करिना, पूण कोंकणी गोंयची 1987 वर्साक राजभास म्हूण राजभास कायद्यान बरयलेली आसा आनीक मराठीक सहभास टू बी यूज फॉर ऑल ऑफिशियल पर्पसीस म्हूण जाहीर केल्लें आसा. तरूय आसतना तो हे पवित्र जाग्यार आतां म्हणटा कोंकणी बराबर मराठी राजभास जावची, हे केन्नाच जावचें ना. देखून आज येयलां, सदांच येता तशें आपयतकूच. तो म्हणटा मिनिस्टर ब्रायब चल्ला एडमिनिस्ट्रेशनान
हांव विचारता जेन्ना आमी म्हणटा ब्रायब चल्ल्या एडमिनिस्ट्रेशनान तेन्ना ड्युटी कितें जाता? ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंत, वॉट इज युअर ड्युटी? तुजी ड्युटी जाता हांव चॅक कोत्ता कितें चल्लां तें. सारकें की ना? होय म्हणात सारकें. पयलीं उलोयलो तेन्ना म्हणलें मराठी भाश हें करुया कितें ऑफिशियल लँग्वेज, मागीर चेंज केलें म्हणलें सेकंड मराठी कन्नडा आमच्यो मागास भास मानता हांव, ज्यो आसा बेंगॉली गुजराती सगळे सुखरूप आहा आपल्या आपल्या स्टेटीन. आमचे येदेशच्या गोंयान आमच्या कोंकणी आमी वाचोवची ना गोंयकार जाल्यार कोण वाचयतली? आनी कोणें एटेम्प्ट करचो न्ही. आतां सांगता तुमकां हेंची थिंकींग. म्हाका फोन येता काल. कितें फोन येता? बाय तूं डायवर्ट ते कोत्ता इश्यू न्हू आनी तूं तेतून पडटा. हेमा तूं कित्याक तें कोत्ता? तें डायवर्जन कोत्ता इश्यूचें डायवर्जन. हांव लायफ भर प्रजल साखरदांडे हिंगा आहा, लायफ भर आमच्या शेतां खातीर आमच्या सैमा खातीर झगडल्या की ना बरोबर? सदांच आनी आयजूय झगडटली. खूब जाणां थँक्यू. देव बरें करूं बाय तुजें, देव बरें करूं. होय आनी हेंकां मोदी मोदी आपलेच लोक हाडून कितें म्हणून कोत्तात आनी तशेंच मोदी केलें. देखून गोंयची अस्मिताय विलीन करपाच्या खंयच्याय यत्नांक लागून आमी ताच्या खाशेल्या भाशीक दायजाची राखण करपाक वचनबद्ध रावचे असो संकल्प करूया. कोंकणीक लागून गोंय हें महाराष्ट्रा परस वेगळें राज्य जाता हाचेर आमी भर दितात. कोंकणी ही गोंयची एकमेव राजभास आनी ही वळख 1987 सावन आसा आनी फुडें ती तशीच उरपाक जाय. गोंयचो इतिहास आनी जेन्ना आमी गोंयचो इतिहासाचो विचार करतात तेन्ना आमकां एकूच भास इतिहासान मेळटा, ती म्हणल्यार कोंकणी. गोंयचे आमचे कुणबी, गावडे, वेळीप आनी खारवी भाव खंयची भास उलयताले? मराठी. खंयची भास उलयताले जेन्ना तांणी गांवकारी हांगा स्थापन केली एन्शंट टायम पुरातन काळान, तेन्ना ते एकामेका कडेन खंयची भास उलयताले? कोंकणी. जेन्ना हांव म्हज्या स्टुडंट्सांक भुरग्यांक घेवन चंदीगड गेल्लो तांचे कडेन कोंकणीन उलयतालो आनी तेन्ना एक ड्रायव्हर म्हज्या फुडें आयलो आनी तो म्हणपाक लागलो तुमी गोंयचे काय म्हणून पावलो. ताणें म्हाका हो प्रश्न कित्या खातीर केलो? कित्याक? कोंकणी वयल्यान ताका कळ्ळें की आमची भास आमी गोंयकार म्हणून. आमी जगान खंयी गेल्यार आमची एकूच वस्त आमकां आमची अस्मिताय दाखयता, ती म्हणटा ती कोंकणी. आमी एक एड करपाक जाय अशें म्हाका दिसता, कोंकणी इन देवनागरी एंड रोमी. कारण गोंयचे आमचे क्रिस्तांव भाव आदले तियात्रां किंवा चर्चीची सर्मन्स कितेंय जावं ती खंयच्या लिपीन आशिल्ली? रोमी लिपीन आशिल्ली. आनी एका सेक्शनाक आमी वगळून फकत देवनागरी म्हणपाक शकना. ऑफिशियल कायद्यान आमी आतां जर मराठी इन्क्लूड करपाचें ना, इन्क्लूड करपाक जाय रोमी. सो कोंकणी इन देवनागरी आनी रोमी. मराठी वयल्यान म्हणिल्लें आसा, मराठी तुमी वापरपाक शकता हें तुमकां म्हणिल्लें आसा. तरी आसतना तुमकां हांगा मराठी राजभास जाय? आमी म्हणनात की मराठी गोंयान स्थान ना. आसा, लोक पत्रां मराठीन बरयताले, तशें हांव इंग्लिशीन पत्रां बरयता, म्हणजे इंग्लीश म्हजी मायभास. व्हडली लढाई जाल्ली त्या टायमार कितलेशे आमचे भाव हाजीर आसले, पूण आतां अकस्मात कोण तरी येता. गोंयांत कितलेशे इश्यू आसात, गोंयांत कितले व्हडले व्हडले लढाई चलता, सगळे इश्यू सोड कोण तरी एकलो भायर सोदता दर एका टायमार फूट घालपाक. आमी गोंयकार हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव सगळे आमी एक. आमी हुंयचेय जावं साश्टीचे वा भारतीचे, आमी सगळे कोंकणी उलयता गोंयकार. खंयचो राजकीय पक्ष वा संस्था जो तेंको दिता वा आपल्या जाहीरनाम्यांक आस्वासन दिता
व मराठी ही गोयची दुसरी राजभास म्हण जाहीर घोषणा करता तांचेर गोयचे कोंकणी भाशीक मतदार बहिष्कार घालतले असो आमी संकल्प करतात. मडगाव लोहिया मैदानार गोंयकारांनी एकठांय येवन मराठी राजभास करपाच्या मागण्यांचेर निषेध केलो. कोंकणी भास माय कोंकणी तितूंतलो रोमीन आनी देवनागरीन एकूच राजभास आसूंक शकता. मराठी महाराष्ट्राची राजभास जालेली आहा. आमचे खूब भाव मराठीन उलयता बरयता पूण ही राजभास जी आहा ती एकूच जावन आता आनी ती आमची कोंकणी. तो आमी हे मुवमेंट फुडें दिवंक जाय आनी ताका फूल तेंको दिवंक जाय आनी जाल्यार रस्त्यारूय येवंक जाय. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक.